दिसा निमतान हांव तमाम गोंयच्या जनतेक मना काळजांतल्यान परबी दिता आनी गोंयकारांचें अभिनंदन करता। 19 डिसेंबर 1961 ह्या दिसा पोर्तुगीजांच्या जुनवीर राजवटींतल्यान गोंयची सुटका जाली। गोंयकारांच्या जिणेंत परिवर्तन घडोवन हाडपी असो हो दीस। 450 वर्सांच्या पोर्तुगीज हुकूमशाहींतल्यान गोंयाक मुक्त करपा खातीर गोंयांतल्या आनी देशांतल्या साबार स्वातंत्र्य सैनिकांनी आनी फुडाऱ्यांनी व्हड त्याग केलो। त्यांच्या ह्या त्यागाक लागून आयज आमी स्वातंत्र्याची फळां भोगतात। ह्या मुक्ती लढ्यात जाणी आपलें सर्वस्व अर्पण केलां ते हुतात्मे आनी स्वातंत्र्य सैनिकांच्या यादीक हांव श्रद्धांजली अर्पीत करता। ह्या दिवंगत फुडाऱ्यांची स्फूर्त घेवन आमी गोंयची साबार बळाचेर नेटान उदरगत करपाक पावलां मारुया अशी हांव गोंयच्या जनतेक आवाहन करता। पोर्तुगीज राजवटींतल्यान राज्य जरी मुक्त जालें तरी मये गांवच्या नागरिकांक ह्या स्वातंत्र्याची फळां चाखपाक मेळना आनी ते अजुनूय विदेशी किंवा स्थलांतरीत मालकाच्या नियंत्रणा खाली आसात। फाटल्या 52 वर्सांक हो प्रश्न सुटूंक नाशिल्ल्यान तो किचकटीचो जाल्लो आसा। हो प्रश्न सुटावो करपा खातीर सरकारान आतां खास कायदो करपा खातीर फुडाकार घेतला। जो कायदो मयेकारांक ह्या स्थलांतरीच्या कताब्यांच्यान कायमचो मुक्त करतलो। हो कायदो फुडल्या विधानसभा अधिवेशनाक फावो ती आर्थीक तरतूद करून आमी पास करतले, जाणे करवी मयेकारांक खरें स्वातंत्र्य उपभोगपाक मेळटलें। मोगाळ गोंयकारांनो, मुक्ती उपरांत फाटल्या 52 वर्सांच्या काळांत गोंयांत साबार मळाचेर दोळे भिटकावपी उदरगत केल्ली आसा। शिक्षण, भलायकी, तंत्रज्ञान, आरोग्य आनी हेर सामाजीक मळाचेर गोंयान वाखाणण्याजोगी उदरगत केल्या। आयज गोंय हे देशांतलें सगळ्यांत फुडारलेलें राज्य जावन आसा। गोंयची शांतिकाय, एकता आनी सामाजीक सलोखो देशाच्या हेर वाठारा खातीर आदर्श जावन आसा। हें सगळें सांबाळून दवरप गोंयचे उदरगतीक आमी सगळ्यांनी एकवटान हातभार लावपाक जाय। आमचें सरकार सत्तेर आयलें तेन्ना आदल्या सरकारान फारीक न केल्ले बिलाचे 1,000 कोटीचें मदें तशेंच खणीबंद जाल्ल्यान 2,000 कोटीचो मेळून एकूण 3,500 कोटीचो आर्थीक फटको गेल्या 18 म्हयन्यांत गोंयाक बसलेलो आसा। तरी सुद्दां गेल्या वर्सा भितर ही तूट मोठ्या प्रमाणाचेर भरून काडपाक आमकां यश आयलां आनी म्हणून विकासाची कामां पुराय तांकीन आमी सुरू दवरल्या। राष्ट्रीय खेळां सर्तीची मोख नदरेर उबार करून लुसोबोन ह्या खेळांची तयारी सध्या नेटान सुरू आसा। ताचे खातीर लागपी साधन सुविधा सुमार 250 कोटी रुपयांक वचून पूर्ण केल्ली आसा। म्हापशाचें पेडे मैदान, बांबोळे गोवा मेडिकल कॉलेजाच्या म्हऱ्यान गोवा विद्यापीठ, फातोर्डा टिळक मैदान वास्को, त्याच प्रमाण आनीक 5 मैदानां सरावा खातीर तयार करपाचो वावर पूर्ण जाल्लो आसा। ह्यो साधन सुविधा 2015-16 वर्सा जावपी राष्ट्रीय खेळां सर्तीक आनी 2017 जागतीक पावंड्यावेल्या खेळां खातीरूय वापरान हाडटले। सरकारान दयानंद सामाजीक सुरक्षा येवजणे खाली आतां मेरेन 1,20,000 पेक्षा चड, लाडली लक्ष्मी खातीर 12,000 पेक्षा चड, गृह आधार येवजणे खाली सुमार 90,000 पेक्षा सुबेज आनी खणग्रस्तां खातीर 9,000 लोकांक आर्थीक मदत ह्या वर्सा दिल्ली आसा। गोंयकारां खातीर सवाय तरेन पेट्रोल उपलब्ध करून दिवपी गोंय हे देशांतलें एकमेव राज्य थारलां। शाळवी हळडणो हो पूल येरादारा खातीर उक्तो जाला आनी बेळसांव दांडो आनी चौंडाळी कुमारजुंवेर हे पूल पूर्णत्वा कडेन आसा। केरी तिराकोल, तुवें कामुर्ली, आमोणा गिरडी, चोडण सालवादर धरून बेती पणजी, राशण शिरोडा हे पूल येणाऱ्या काळांत लोकांक 2 गांवांक जोडपाक म्हत्वाचो दुवो थारतले। वाळपय हांगाचें कदंब बस स्थानक बांदून पूर्ण जालां आनी माशेल आनी पेडणे हांगाची अत्याधुनीक बस स्थानकां बांदपाचो वावर सुरू जाल्लो आसा। कला आनी सांस्कृतीक क्षेत्रांत सरकारान वेगवेगळ्या येवजणे राबयल्ले आसा। कलाकारांचो योग्य तो सन्मान हे सरकार करता। वास्को बायणा आनी सांखळेच्या रवींद्र भवनाचें उक्तावण जालां। सांकवाळचो रवींद्र भवनाचें काम पूर्ण जावपाचे वाटेर आसा। येणाऱ्या काळांत काणकोण आनी म्हापशा हांगासर रवींद्र भवनां उबारपाक सरकारान प्रक्रिया सुरू केल्ली आसा। फाटल्या सरकारच्या कारकिर्दींत बरेचशे प्रकल्प अर्दवटीत काडिल्ले, तातूंतले प्रामुख्यान रवींद्र भवनां आनी हॉस्पिटलाचो आस्पाव आशिल्लो। म्हज्या सरकारान सांखळी, फोंडें, वाळपय आनी डिव्हिजनची हॉस्पिटलां बांदून पुराय केल्ली आसा।
मडगावचे जिल्हा हॉस्पिटल बांदपाचें काम तेंकां सुरू आसा. गांवगिऱ्या वाठारांत भलायकेच्यो सेवा सुसज्ज करण्याचे नदरेन चिखली, कांसावले, तुयें, शिरोडा आनी काकोडा हांगासर बऱ्यो भलायकी सुविधा सुरू करपाच्या नदरेन सरकारान काम हातांत घेतलेलें आसा. म्हणजे सरकार चडांत चड अद्यावत शिक्षणाक साधन सुविधा गोंयांत उपलब्ध करून दिवपा खातीर प्रयत्न करता. आधुनीक तंत्रज्ञानाची वळख भुरग्यांक ल्हान सावन जावची हाच्या खातीर 6वे आनी 7वे इयत्तेच्या 47,000 पेक्षा चड विद्यार्थ्यांक ई टॅबलेटीचें वितरण सुरू जाल्लें आसा. उच्च माध्यमीक विद्यालयाच्या भुरग्यांक लॅपटॉप, खाजगी अनुदानीत शाळा खातीर 100 नवीन बांदवड, साधन सुविधा खातीर शाळांक 3.5 कोटी रुपया पर्यंत व्याजमुक्त आनी ग्रांट अशें रीण, उच्चले शिक्षणा खातीर विद्यार्थ्यांक व्याजमुक्त रीण, त्याच प्रमाणे सरकारी विद्यालया खातीर कदंब बसीची वेवस्था केल्ली आसा. गोंयकारांक 24 तास उदकाची पुरवण जावंक जाय हाच्या खातीर वेर्णा, म्हैसाळ तशेंच साळावली हांगा जायका प्रकल्पा वरवीं 50% पेक्षा चड उदकाच्या पुरवण येणाऱ्या वर्सभरा भितर वाड जातली. शेतकऱ्यांक मूलभूत दरो आनी फावो ती दुधाची सबसिडी हॉर्टिकल्चर आउटलेटच्या तर्फे दर वाडीचेर नियंत्रण दवरपाच्या नदरेन भाजीपालो आनी फळां सवाय दरेन उपलब्ध करून दिल्ली आसा. गोंयांत धवल क्रांती हाडचे नदरेन म्हणजे सरकारान प्रयत्न सुरू केल्ले आसा. ह्या वर्साक कृशी वेवसायात जवळपास 100% वाड जातली अशी सरकाराक अपेक्षा. राज्यांतलो कायदो आनी सुवेवस्था सुरळीत करण्यासाठी आवश्यक ते मनुष्यबळ उपलब्ध करून दिवपाच्या नदरेन सरकारान पावलां उबारलेलीं आसा. येणाऱ्या काळात ह्या गरजेच्या मनुष्यबळाची भरती पूर्ण जातली आनी गोंयांतले कायदो आनी सुवेवस्थेचो प्रश्न पुरायपणान सुटपाक मदत जातली. राज्यांतल्या बेकारीचो प्रश्न सोडोवपाक आनी रोजगार निर्मिती करपा खातीर राज्याचें गुंतवणूक धोरण जवळ जवळ पूर्णत्वाच्या वाटेर आसा. हें धोरण पुराय जातकूच योग्य ते ट्रेनिंग आनी नोकऱ्यो निर्माण करून रोजगार निर्मिती करपाचेर सरकार येणाऱ्या वर्षांत लक्ष दवरतलो. पयल्यो सगळ्यो गजाली यशस्वीपणान पुराय जातल्यो जाल्यार गोंयकारांनी पॉझिटीव थिंकींग दवरपाची आवश्यकता नितांत म्हाका जाणवता. आयच्या दिसा सगळ्या गोंयकारांनी पॉझिटीव थिंकींग करपाचो संकल्प जर आमी केलो जाल्यार तें वायट जावचें ना. आयज हांव तुमकां ही विनंती करूंक सोदता की येणाऱ्या काळात ह्या पॉझिटीव थिंकिंगाचो तुमी एक दाखोवन दिया म्हणजे सरकाराक ही सगळी आश्वासनां पूर्ण करपाक मदत जातली. आयच्या ह्या मुख्य दिसा निमतान गोंयची उदरगत नेटान जावची ह्या नदरेन म्हज्या सरकाराचे प्रयत्न आसतले. मात त्या खातीर तुमचे सगळ्यांचे पुराय सहकार्य म्हाका जाय ते तुमी दितले अशी आजच्या दिसा अपेक्षा बाळगता. जय हिंद, जय गोमंतक.